While Swiggy delivery boys are on strike, Shivsena has come for the rescue. The political party has urged the Labour Commissioner to check whether the app-based food order company Swiggy follows labour laws or not. The delivery boys struck work after Swiggy suddenly changed the payment structure. The party has also asked the Labour Minister to look into the matter. The company's registered name is Bundi Technologies Private Limited and it operates under the name Swiggy. तांचे जे खूबसे payment terms आशिले, ते payment terms, ये जी company आसा, ताजे actually जे company चे नाव वेगळे आसा, ते company चे नाव आसा बुंद टेक्नॉलॉजीज प्रायव्हेट लिमिटेड. आम्ही लेटर सुद्धा काल कमिशनराक केल्ले आसा, लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट कमिशनरा कडेन आम्ही रिटर्न कंप्लेन दिल्ली आसा. काल सांची सकाळी आम्ही तांकां मेळ्ळे आनी मागीर तांकां हांवें ऑफिसान आपयले, थोडेचे तांचे मेन जे लिडर खंयचे आसा तांकां हांवें आमच्या ऑफिसान आपयले, ते हांगा आयल्ले आनी तांचे कडल्यान आमी पूर्ण ताची माहिती घेतली, तांचो पेमेंट स्ट्रक्चर आनी बाकीचे जे. तेन्ना आमी तांकां विचारले की तुमचे टर्म्स अँड कंडिशनाची कॉपी खंय, जाल्यार ती तांचे कडेन फक्त सॉफ्ट कॉपी आसा, हार्ड कॉपी तांकां दिवंक ना. आनी तांकां विचारले तुमचे अपॉयंटमेंट लेटर खंय, जाल्यार अपॉयंटमेंट लेटर बी तांचे कडेन कांयच ना. कमिशनरा कडेन मागणी करता की ताणें हातूंत बेगींतल्या बेगीन लक्ष घालचें, हो जो फूल एपिसोड आसा ताजी इन्क्वायरी करची, ताजे त्याच बरोबर जी कंपनी आसा त्या कंपनीची इन्क्वायरी करची, त्या कंपनीन इन्स्पेक्शन करचें आनी पळोवचें की तांचें कशें चल्लां तो कारभार. व्हिडिओ जर्नलिस्ट इरशाद शेख इन पणजी.